तो केसांक धरून आडी घालून ओडटा आवयक म्हाज्या म्हाका पळोवंक जायना आहलें. Tragedy struck in Mandram on Friday night when a speeding car claimed the life of Mari Feliz Fernandez, a resident of Junaswada. The accused, 23-year-old Deepan Rajiv Batra from Delhi, was behind the wheel of an I-20 with the registration number DL4CBC 2576. According to eyewitnesses and police reports, Fernandez was standing by the roadside when Batra's vehicle struck her. The impact was fatal, and Fernandez succumbed to her injuries. In a surprising turn of events, Batra surrendered himself at the Mandram police station and was subsequently arrested. The locals are outraged, accusing Batra of murder and demanding strict action against him. The police are currently investigating the case, and further details are awaited. The community is in shock, and tensions are running high. We will continue to monitor the situation and provide updates as more information becomes available. तेका इतल्यात काय म्हणूंक जाय तेका तूं पेटे घेवन येताय तूं खंयच्या हॉटेलाक वयताय तिकडे हॉटेलाक वच तो इतल्यात म्हाजे गमटेक घडलो हांवें तेका हातीर म्हाजो हात सारको ना तरी आसतना हांवें घास मारलो हेका सोडयलो म्हाज्या आवयक मारली तेणे आवयक मारली हांव ते गेलो मागीर तेणेन म्हाका जे म्हाजे आवयक मारता म्हणून हांव तेजे बापूय म्हाका आडोवंक वयतात ती पूण वचोंक दिनात म्हाका आवयशीन तरी आसा तो केसांक धरून आडी घालून ओडटा आवयक म्हाज्या म्हाका पळोवंक जायना आहलें. धमकी दिल्या तेणेन तेजे पयली खूब पयली धमकी पासून दिल्या तुमको दिखाएगा म्हणून. बाबा कितले आसले ते टोटल कितले जाण? 3 जाणां. कोण कोण आशिल्ले तेंचे? तेजी आवय आनी कोण जाणा आवय काय बापूय ती आदित्य छोडो मत करो म्हणटाली तेजी बायल ती आहली ती 3 आहली ती. ओके. आतां रातचो 2 वरां जालीं आनी आमचो सगळो गांवांतलो लोक सगळो एकठांय जालो आनी आमी 2 जायसर आमचे मारिया फेर्नांडीसाचे जी आयज डेड जाल्या जी मर्डर जाल्या आनी ताचे भुरगे दोगूय आसात आनी आयज आमी पुलिशेन आसले तांकां टोटल सारको न्याय मेळचो आनी ती केस रजिस्टर करची म्हणून सामकी आनी आमकां साहेबान आतां प्रॉमीस केला की आपूण प्रोसिजर सारको करून मर्डर केस FRI ताचेर करता म्हणून आनी आमी समजे आख्खे जाय ते आमचे मांद्रेचे भाव सगळे हेर भायले आसात आनी आमी जाय तो त्रास घेवन आमी जाता ते भाशेन तेचेर बरी कारवाई जावची आनी तांकां दोगांय भुरग्यांक न्याय मेळचो हेका लागून आमी आयज सगळे आतां रातचे 2 जायसर आमी हांगा आसा उरलेली फॉर्मेलिटी सकाळीं साहेबान सांगला आपूण करतलो म्हणून. तो आमचेशी व्हिडियोय आसा जो कॅमेराचो आसा प्लस ते गाडयेचो कितें तें डॅश कॅम्पाचो आसा तेचेर क्लियरली दाखयल्लें आसा की ती सामकी सेंटराकसून तिका खोदेली सयत उखलून गेल्या गाडयेंतून आनी 10 मीटर सुमार लांब तिका शेवटान उडयल्या. ओके. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमचे मांद्रेचे गांव भाव आनी भायले आहात आतां सकाळची 2 जाल्यात म्हाका दिसता कोण एकलो पासून अजून जेवंक ना सगळे धांवन हांगा येयले तांकां देव बरें करूं आनी तुका तूं रिपोर्टर कहो अजून पासून आमचे मदें रावलय तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता तुजे लायक ही केस जाता इतली तूं मातशी फुडें काड सगळे इम्पॉर्टंट कितें हा एविडन्स तूं काड आनी आमकां एक न्याय दी आमचे एक गोंयकारांक म्हणून नॉट मांद्रेकारांक गोंयकारांक म्हणून इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन जावं ती हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं ही आमची कॅथलीक पूण आमचे हिंदू भावां जायते आहात सो आमकां एक न्याय मेळचो म्हणून आमी तुमचे लायन मागता देव बरें करूं. आनी 1-2 उतरां सांगपाक सोदता हांव मिडियाच्या मार्फीत आख्ख्या गोंयान आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी आमच्या सरकाराकूय जे गोंयान ट्युरिस्ट येता आयज आमी पळयता जायते ट्युरिस्ट इंडियन फॉरेनर बोथ थोडे बट इंडियन अश्यो दादागिरी करता रस्त्यार कितें गाडी लागली तांची दादागिरी आनी कितें स्टार्ट ट्युरिस्ट करता मागीर ब्लेम येता आमच्या लोकलांचेर जेन्ना ते कायदो हातान घेतात तेन्ना आमच्या लोकांक कितें करचेंच पडटा कित्याक मागीर पुलिशेर येता आनी ते कंप्लेंट बरयता त्यो लांब गजाली ताका लागून ट्युरिस्टांक हांव जाणा की फाटीं एक कितें ऑर्डर काडली ट्युरिस्टांक कोणेच कांय करप ना आयज हे आमी पुलिसांक रावता ताचेर एक्शन घेवपाची आमी कांय करूंक ना बट ट्युरिस्ट आमच्या लोकांक अशेंच मारून चल्ले. हे भुरग्यांचेर मातसो फोकस कर दोगांय कितें करपाचें तेंच्यांनी आतां जजमान सांगता रे फकत एकूच सांग धमकी दिल्ली म्हणून बाबा कितें जाल्लें